नमस्कार. गोवा मिडेत अपेक्षा पेडणेकरांचो येवकार खबरो विस्तारान. नातलांचे दिसा सांकवाळच्या कॉलेज स्टुडंटाचेर बलात्कार प्रकरणात पुलिसेचे फॉरेन्सिक टीमीन बलात्कार जाल्ल्या त्या बसींतल्यान बायोलॉजिकल पुरावे एकठांय केल्यात. ह्या पुराव्यांच्या प्राथमीक विस्कटावणी प्रमाण चंद्रशेखर लमाणीन हे कर्म केला म्हूण स्पष्ट जाता. ताणें पुलिसे मुखार गुन्यांव मान्य केला म्हूण पुलीस सुत्रां सांगतात. नातलाचे राती पणजे पाट्यार पार्किंग वाठारात मिनी बसीत सांकवाळच्या कॉलेजीचे विद्यार्थिनीचेर बलात्कार प्रकरणाचे चौकशेन नेट धरला. पुलिसांचे फॉरेन्सिक टीमीन मिनी बसींतल्यान बायोलॉजिकल पुरावे एकठांय केल्यात. हीच ती मिनी बस. हेच बसीचे बॅक सीटार चंद्रशेखर लमाणीन बलात्कार केलो म्हूण पुलीस सुत्रां सांगता. फॉरेन्सिक टीमीन पुरावे एकठांय करून ह्या मिनी बसीचो खाची कोणसो तपासलो. पुलिसांक लमाणीच्या कर्माचे महत्वाचे पुरावे मेळ्ळ्यात ते प्रमाण चंद्रशेखर लमाणी आड केस स्ट्रॉंग जातली. इतले मजगती लमाणीन गुन्यांव मान्य केला म्हूण पुलीस सुत्रां सांगता. 25 डिसेंबराक नातला दिसा सांकवाळचे कॉलेजींतल्या 14 भुरग्यांच्या ग्रुपान पणजे आनी लागसारच्या वाठारात सेलिब्रेशनाक येवपाक मिनी बस भाड्यान घेतली. सांजे पणजे पाट्यार एके सुवातेर ते गेले. उपरांत डिनराक गेले. तातूंतले एक चली जिवाक बरें दिसना म्हूण एकलेच गाडयेन येवन बॅक सीटार न्हिदले. बसीत ड्रायव्हर चंद्रशेखर आशिल्लो. चली शुद्धीर ना ते पळोवन ताणें कर्म केले. जेन्ना बाकीची भुरगीं जेवन आयली तेन्ना हाची अवस्था पळोवन बोवाळ जालो. पिडीत चली शुद्धीर आयले तेन्ना ताणें घडिल्लो प्रकार बाकीच्यांक सांगलो. तातूंतल्या एके चलयेन पणजे पुलीस आनी बायला पुलिसेक संपर्क केलो. ते वटेन कर्म करून चंद्रशेखर बस सोडून गेल्लो. पुलिसेन वेगवेगळ्या मार्गान ताका ट्रॅक करून उखल्लो. पुलिसांचे प्राथमीक तपासा प्रमाण चंद्रशेखर लमाणी त्या कॉलेजीक सामको वळखीचो आनी नित्याचो. थंयची भुरगीं स्टाफ कितें आसल्यार हीच मिनी बस भाड्याक व्हरतात आनी चंद्रशेखरूच ड्रायव्हर आसता. ह्या भुरग्यांनी वळखीचो म्हूण ताका बरोबर घेतिल्लो. असले कर्म करून चंद्रशेखरान सगळ्यांचोच विश्वासघात केला म्हूण पुलिसान प्रुडंटाक उलयतना सांगले. एकंदर घडला ते पळयल्यार तोंडावेल्या वळखीच्याच मनशाचे कर्म. चंद्रशेखरान कबुली जबाब दिला तरी केस स्ट्रॉंग करूंक पुलीस सगळ्या एंगलान तपास करता. चंद्रशेखर लमाणी आनीक 4 दीस पुलीस कस्टडीत आसतलो. शेनवारा ताका कोर्टा मुखार उबो करतले. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार. कन्नड महासंघा सारख्या संस्थांचेर गोंयांत बंदी हाडची म्हूण आरजी फुडारी मनोज परब मागता. कन्नड महासंघ गोंयांत क्रिमिनल रेपिस्ट तयार करतात. बेकायदेशीर जमनी हडप करपी गोंयांत नाका म्हूण पणजे पाट्यावेल्या बलात्काराचे केशीचे फाटभुंयेर मनोज गोंयच्या कायद्याची बुकां घेवन मिडिया मुखार पावलो. सरकारान खंय कायदो सारको पाळचो. सरकारा कडेन मागता की तेंच्यांनी हे सगळे जे कायदे आसा ते जर वाचूंक ना जाल्यार वाचचे. चीफ सेक्रेटरीक रिक्वेस्ट करता की तो एज अ IAS ऑफिसर हे कायदे जाणा आसतलो, लॉ सेक्रेटरी आसतलो, ताका हे कायदे खबर आसतले. तेंच्यांनी जे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट आसा, गव्हर्मेंट मिनिस्टर लेवलाचे जे ऑफिसर्स मिनिस्टर्स आसा ना जाल्यार जे टॉप लेवलाचे ऑफिसर आहा ते सगळ्यांक हे कायदे वाचून दाखोवचे, तांकां शिकोवचे आनी हेच्या प्रमाणे तेंच्यांनी एक्शन घेवन जितले झोपडपट्टी आहा ते डेमोलिश करचे. गोंयांत लमाणी कल्चर नाका. कन्नड महासंघा सारख्या संस्थांचेर बंदी जाय. आयज हे लमाणी कल्चर गोंयांत येता. आयज कन्नड महासंघ गोंयांत रेपिस्ट तयार करता, आयज क्रिमिनल तयार करता आनी गोंयचें नांव पाड करता. हे कन्नड महासंघ असली जी ऑर्गनायजेशन आहा ती गोंयांत बॅन जावपाक जाय. आमकां गोंयांत रेप कल्चर नाका. आमकां गोंयांत असले क्रिमिनल्स नाका. असले इल्लिगली आमचे जागे चोरून रावणारे इंडियन्स आमकां गोंयांत नाका. सगळ्या पुलिसांक ट्रॅफिक ड्युटेर तालाव मारूंक धाडीत जाल्यार गोंयच्या चलया बायलांचेर ट्युरिस्टांचे रेप जाता ते कोण पळयतलो म्हूण आरजीचो प्रश्न. तुमी ते स्कुटरी चलयता त्या भुरग्यांक धरता, स्टुडंटांक धरता, बरी गजाल. पूण एका स्टुडंटाचेर हांगा रेप जाता ताका कोण प्रोटेक्शन दितलो? सगळे पुलीस जर तुमी फायन दिवपाक दवरले जाल्यार आमच्या चेडवा बायलांचेर आनी जे ट्युरिस्ट येता तेंचेर रेप जाता, मॉलेस्टेशन जाता, हॅरेसमेंट जाता, तांकां कोण प्रोटेक्शन दितलो? प्रुडंटा खातीर तुळशीदास च्यारी. विजयान सभापती पदाचो अपमान केला. ताणें माफी मागे मेरेन विरोधकांक मेळचो ना म्हूण सभापती तवडकार तेमार. 15 दिसांचें अधिवेशन दवरता जाल्यार माफी मागता म्हूण विजयाची जाप. लेजिस्लेचर सेक्रेटरी खंय भजी खावंक बाग तापोवंक. तांकां काम करपाचें ना. सभापतीक सारको सल्लो दिना म्हूण विजयाचो थोमणो. विरोधक राज्यपालाचे दारी. सरकारा बदनाम करतना स्पिकराक सुद्दां बदनाम करप, विधानसभेक बदनाम करप, अशा तरेचे ताणें षड्यंत्र रचून आसा. काल तांणी शब्द उच्चारलो की सभापती हो मुख्यमंत्र्याचो सेवक म्हणजे एम्प्लॉई अशा तरेचो
उल्लेख ताणें केलो. एज ए रमेश तवडकर म्हणून न्ही एक सभापती पदाचो अपमान ताणें केल्लो आसा. विजय सरदेसाय सारको सिनियर लिडराक हें सोबना. त्यामुळे आज हांव निशेध करतां आनी काल हांवें मागीर रोखडेंच मागीर सांजचें हांवें ओपोजिशन लिडराक सांगलें जो पर्यंत ह्या विशया संदर्भांत तो क्षमा मागची ना तो पर्यंत हांव तुमचें म्हणणें आयकून घेवपाची म्हजी तयारी ना. ते ग्रेवेन्सीस आयकून घेवचे पयलीं जो हांवें प्रेसार वता आनी स्टेटमेंट करपाचो प्रयत्न करता म्हणजे आपल्याक कितें साध्य करपाक सोदता. ॲज अ स्पीकर न्यूट्रल स्पीकर तुमकां सारखें दिसता की तुमी बीजेपीचे प्रोग्राम अटेंड करप हे हांवें खंय अटेंड केलो तुवें केन्ना आसा कितें रिसंटली म्हजे जे लिडर आसपा न्ही हांव केन्ना अनेक वेळाचेर मिनिस्टर बाकी हांव मेळटा कित्याक म्हज्या कामा निमित्तान मेळटा. अधिवेशनाचे दीस सरकार कापीत आसा. 15शीचे अधिवेशन 4 दिसार पावले तातूंत आमदारांचो खाजगी मेंबर कामकाजाचो दीस ना. युनायटेड अपोजिशन फुरियोज. विजय म्हणटा सभापती निष्पक्ष आसूंक जाय. चूक नासतना माफी मागचो ना. 15 दीस अधिवेशन दिता जाल्यार माफी मागता. I am saying that the government should not treat him as their employee. I have not said anything against the speaker. On the contrary, I have fortified his position. Now, if I am wrong here, then he should tell me where I am wrong. Number one. Number two, if he wants the satisfaction of an apology, I am willing to give it. Give those 15 days which you had promised last time. I am willing to give it under anywhere. Chief Minister घरा वचून तुमी मागूंक sorry. सो म्हाका दिसता जोरी तरी अशें करता स्पीकर जाल्यार स्पीकराक डिस्क्वॉलिफिकेशनाक घालपाचें आनी स्पीकराक डिस्क्वॉलिफाय करून उडोवपाचो. आनी आय थिंक दीस इज द मेसेज गोइंग टू गो व्हेरी क्लियर. नो कॉन्फिडन्स मोशन. येस करेक्ट. नो कॉन्फिडन्स मोशन घालपाक. बीएससी मिटिंगेत प्रायव्हेट मेंबर दीस कापूंक मेळटा काय ना ताचेर मतदान घेतले. मोगो पक्ष कितें भुमिका घेता तिवूय खंय लोकांक कळटली. We will see whether MGP votes with us or not, or whether MGP is there for the murder of democracy. Votingak घालतले आमी हांगा की प्रायव्हेट मेंबर आनी रूल 31 प्रॅक्टिसाक हाडचो काय ना तो. आनी जर सभापती ते अलाव करना जाल्यार वील वॉक आउट फ्रॉम द प्रायव्हेट मेंबर फ्रॉम द बिझनेस एडवायझरी कमिटी. वी वील हॅव टू डू इट. सांज मेरेन अधिवेशनाचो इश्यू घेवन विरोधक राज्यपालाच्या दारी. On a Friday, it has to be extended. All our demands we have put forward to the governor, and we are confident that we will come with a positive reply. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. गँग दुस्मानकायेंतल्यान फातोड्या विजय कुलालाचेर म्हयन्या फाटीं जाल्ल्या हल्ल्याचे केशींत उरिल्ले 3 फातोड्या पुलिसे कडेन शरण आयले. वॉल्टर फेर्नांडीस, सायमन साल्दाना आनी जोझफ फेर्नांडीस पुलिशेक सरेंडर. 28 नोव्हेंबराक 6 जाणांनी कुलालाक खोटांनी मस्तून नागडो करून बडयल्लो. पुलिसांनी गँगाचे अफसल शेख, रिहान अहमद आनी कृष्णा लोहाराक धरिल्ले. गँग दुस्मानकायेंतल्यान रायच्या विजय कुलालाचेर हल्लो केल्ल्याच्या प्रकरणात 6 आरोपी पुलिसांच्या ताब्यात. उरिल्ले 3 आज फातोर्डा पुलिसे मुखार शरण आयले. वॉल्टर फेर्नांडीस, सायमन साल्डाना आणि जोसेफ फेर्नांडीस आज स्वता फातोर्डा पुलिसेंत पावले. 28 नोव्हेंबराक 6 जाणांच्या गँगान विजय कुलालाक खोटांनी मस्तून नागडो करून बडयल्लो. विजयान प्रकरण पुलिसेंत व्हेल्लें. फातोर्डा पुलिसेन दवरलेचो अफजल शेख, कोलवाचो रिहान अहमद आणि वास्कोच्या कृष्णा लोहाराक उखल्ले. 3 जाण फरार आशिल्ले. म्हयनोभर सगळ्याक लिपून जातकीत निमाणे 3 पुलिसे मुखार. On 28 November, an offence was registered at Fathoda police station of assault against 6 persons. And that video was viral all over social media. So then immediately on that particular day itself, we arrested 3 persons. त्यांच्या घराकडे आणि बाकीकडे शोधून त्यांना अरेस्ट केले. 3 persons were absconding. They had applied for anticipatory bail. However, it was rejected. Further, we compelled them to get surrendered, and today they have surrendered themselves. Further investigation is in progress. And the IO under the supervision of PI Fathoda PS and SDPO Map. प्रुडंटा खातीर भीमा पाटील. जीएमसीत वैजकी ऑक्सिजनाचो उणाव ना, जाय तितलो आसा. आरोग्य सचिव सांगता. आरोग्य सचिवान जीएमसीतल्या कोविड उपचार यंत्रणेचे तयारेचो नियाळ घेतलो. केंद्राच्या निर्देशा प्रमाण सगळ्या राज्यांनी कोविडाचेर तयारी तपासूंक सगळ्या हॉस्पिटलांचो डाटा एकठांय करूंक मॉक ड्रील जाल्लो. गोंयचो डाटा केंद्राक पावयला. स्टेट सर्वेलन्स ऑफिसर प्रुडंटा कडेन उलयलो. चीन, अमेरिका धरून संवसारीक मळार कोविडाच्यो वाडट्यो केशी लक्षात घेवन केंद्रीय आरोग्य मंत्रालयान राज्यांनी हॉस्पिटलांची तयारी तपासूंक सुरवात केल्या. मंगळारा सगळ्या राज्यांनी हॉस्पिटलांचे तयारेचो डाटा एकठांय करपाक मॉक ड्रील जालो. गोंयांतूय जालो. हॉस्पिटलाचें नांव, हॉस्पिटलान बेड्स कितले आसा,
आनी समज बेड आसा जाल्यार मागीर आयसोलेशन जर कोवीड येयलें जाल्यार आमी कितले बेड दिवंक शकता, त्या हॉस्पिटलान जर कोवीड लॅब आसा काय ना, आसा जाल्यार ती कितले टेस्टिंग करूं शकता, तेंची किट्स कितले आसा, समज जर हॉस्पिटल आसा तर तेंच्या कडेन वखदां कोविडाक लागून जी वखदां आसा तिचो स्टेटस कितें आसा, वेदर इट इज एडिक्वेट आसा काय ना, आनी थंयची जी स्टाफ आसा डॉक्टर म्हण, नर्सीस म्हण, पॅरामेडीक म्हण, वेदर दे आर ट्रेन्ड फॉर कोवीड मॅनेजमेंट, ॲम्ब्युलन्स कितले आसा. ओके, सो तो सगळो डेटा जो आसा कंपायल केल्लो आसा तो, आनी तो कोवीड-19 पोर्टलाचेर आमी एंट्री केल्ली आसा ऑलरेडी. सो बिफोर टायम आमी एंट्री केला, सगळे मिनिस्ट्रीक पाविल्ले आसा. मॉक ड्रिला निमतान आरोग्य सचिवान जीएमसीतल्या तयारेचो नियाळ घेतलो. सगळी यंत्रणा खंय जाग्यार आसा, ऑक्सिजनाचो उणाव ना. नहीं, अब कोई ऑक्सीजन रेशियो में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बहुत सारे पीएसए प्लांट लगा दिए, एलएमओज हैं, हमारे इंटरनल सप्लाई सफिशिएंट है, और सिंपली ये मॉक ड्रिल है. जैसे कि हर सिस्टम मॉक ड्रिल करता है वैसे मेडिकल सिस्टम भी नेशन वाइड मॉक ड्रिल कर रहा है, तो कोई फियर वाली बात नहीं, कोई अप्रेंशन वाली बात नहीं. क्या क्या चेक किया अभी? जो भी हेल्थ वर्टिकल्स जो रिक्वायर्ड होते हैं ना, आईसीयू से लेके एंट्री तक, ब्रॉडली सब सिस्टम इन प्लेस है. आप टेस्टिंग के लिए ऑक्सीजन सफिशिएंट है, पीक आवर डिमांड हैंडल करने के लिए हमारे पास सफिशिएंट ऑक्सीजन है. कितना टन सर? अब टन की तो फिगर आप लेके आ रही हैं, लेकिन ये कि वी हैव सफिशिएंट. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. गोंय पर्यावरण हवामान बदल खात्याचे सचिवाचे अध्यक्षते सकल नवी गोंय राज्य कोस्टल झोन मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी GCZMA नेमल्या. केंद्रीय पर्यावरण आणि हवामान बदल खात्यान मंगळारा ऑर्द काढली. 3 वर्सांचो कार्यकाळ आशिल्ले हे समितीचेर 6 एक्स ऑफिसियो मेंबर, 4 पर्यावरण तज्ञ, 1 NGOचो आसा. घेऊ एक बारीकसो ब्रेक, पळयत रावात प्रुडंट. 2008 पणजे पुलीस स्टेशनाचेर हल्लो करपाचे केशीचे ट्रायलीत तेन्नाचो PI तपास अधिकारी तुषार लोटलीकराची उलट तपासणी जाली. 3 जानेराक परत जातली. मुखेल आरोपी बाबूश मोन्सेरात आनी ताची सह आरोपी घरकान्न जेनिफराचे आदवोगादान तुषाराक ते दिसा तूं खंय आशिल्लो, फायरिंग खंय जाल्ली, जखमी हल्लेखोरांची नावां FIRात कित्याक ना असले प्रस्न विचारले. 2008 पणजे पुलीस स्टेशनाचेर हल्लो प्रकरणात पुलिसेचे साक्षीदारांची उलट तपासणी सुरू जाल्या. मुखेल आरोपी बाबूश मोन्सेरात आणि ताची घरकान्न जेनिफराचे आदोगादान तेन्नाचो PI तपास अधिकारी तुषार लोटलीकराचे क्रॉस एक्झामिनेशन केले. सरकारी साक्षीदार तुषार लोटलीकराक विचारिल्ले प्रश्न आणि ताच्यो जापो पळयात. प्रश्न: त्या दिसा पुलीस स्टेशनात फायरिंग जाल्ली? जाप: ना, कोणे तरी भायर फायरिंग केल्ली, कोणे केल्ली ती म्हाका खबर ना. प्रश्न: हल्लेखोरांची नावां FIRात कित्याक ना? खबर ना, हांव तेन्ना पुलीस स्टेशना भितर आशिल्लो. प्रश्न: हल्लो जावचे आदी तूं खंय आशिल्लो? पणजे एके सुवातेर अनिसर्गीक मरणाची केस हाताळटालो. Complainant has clearly mentioned the police personnel who were injured. However, he has mentioned that there was also people of the mob who were also injured. But these names have not been included in his complaint. The names are not mentioned. So our whole question was, why is it that either he doesn't know the names, which he has stated that he doesn't know the people who were injured, so or whether he has chosen not to give the names of people who have injured, because that is one of our defense and we cannot reveal what exactly the defense is. तुषाराचे आयच्या दिसाचे क्रॉस एक्झामिनेशन सोंपले. 3 जानेराक परत जातले. प्रुडंटा खातीर चेतन गवस. उदकाच्या बिलां खातीर जानेरात परत वन टाइम सेटलमेंट स्कीम येता. जानेरात निमाणी संद म्हणून PWD मंत्री निलेश काब्राल उलयला. हे फावट OTS ऑनलायन आसतली. हप्त्यांचो जाय तो ऑनलायन पर्याय घेवन बिलां बुडयल्ल्यांक बिलां फारीक करपाचो पर्याय आसा म्हूण मंत्री सांगता. PWDचे जे आउटस्टँडिंग आसा, आय थिंक अराउंड, म्हाका एक्झॅक्ट फिगर ना, इट इज अराउंड 45 or 50 crores आउटस्टँडिंग इन ऑल वेज. हे पयशे रिकवरी करपाचे गव्हर्मेंटाचे हेतू आसा. तितून भितर लोकांचे, जनतेचे जे इश्यू आशिल्ले की वन टायम सेटलमेंट हाडून आमकां स्कीम दिवची, तेजे खातीर ही स्कीम आमी लॉन्च करतले 1 तारखेच्यान. आनी तितून भितर आमचे वेबसायटीचेर हेल्पलायन नंबर आसतले टू कॉल फॉर एनी डिफिकल्टीज. बट इज अ व्हेरी सिंपल स्कीम. पीपल वील ऑप्ट फॉर द स्कीम. नो ह्युमन इंटरव्हेन्शन. जे पयशे तुमी दिवपाक आसा लोकांक, हे पयशे दिसतले. तितून भितर इन्स्टॉलमेंट घेवपाचे तुमचे आसतले. एक डिफरंट म्हणल्यार हांवें हे फावटी कितें केलां की विदावट डिडक्शन, जे डिडक्शन करनासतना तेकाय देखून हे फावटी 10 इन्स्टॉलमेंट्स दिल्ले आसा. लोकांक थोड्यांक दिसता
की आमकां एरियाज ना पूण आमकां इन्स्टॉलमेंट जाय. सो गव्हर्मेंटान हे फावटी डिसिजन घेतला की विदाउट वेवल ऑफ इंट्रस्ट ऑल्सो देर आर 10 इन्स्टॉलमेंट्स गिवन फॉर द पीपल हू आर गोइंग टू ऑप्ट फॉर द स्कीम. पूण जे लोक पार्टिसिपेट जायना फेब्रुवारीच्यान तांकां होलसमली वॉटर कनेक्शन्स डिस्कनेक्ट जे एरियाज आसा तेचे बिलांतल्यान आमी जे एरियाज जाता आनी हू हॅव नॉट ऑप्टेड फॉर द स्कीम वी वील गो फॉर डिस्कनेक्शन फ्रॉम फेब्रुवारी मंथ. कुंकळे पाजरकोणी एके रेजिडेन्सीची सेप्टीक टाकी व्हांविल्ल्यान सगळी हळशीक रस्त्यार येता. लागसारचो लोक विटला. ऑथॉरिटींचे कानार घाल्या उपरांत तांणी इन्स्पेक्शन केलें, मात फुडें कांयच ना. परिस्थिती आसा तशी म्हूण लोक मिडिया मेरेन पावले. लोकांक डेंग्यू मलेरिया पातळत म्हूण भंय. पाजरकोणी नुसी हॉस्पिटला ऑपोजीट बिल्डींग आहा ते फाटल्यानचे उलयता. सगळ्या उदका वास घेवपाक जायना. उदक सारको ओवरफ्लो जाता आनी वास येता तो सोसूंक जायना. वास येता तो सोसूंक जायना. कन्सर्न ऑथॉरिटीज देखून इन्फॉर्म केले. हेल्थ सेंटराक आमी इन्फॉर्म केली. तांकां नोटीस काडली तरी आसतना ते एक्शन घेयना. फुडार मागोता कन्सर्न ऑथॉरिटीज हांकां पुतून तेजे वेस्टेज सोडाय तेजेर एक्शन घेवचें. आनी सगळे पांयां बी लागता सारकें मातशें कितें करून अशें हें मातशें सारकें मोटर येयलो पुसा सगळें उसळटा. वास बी सोसूंक जायना. असो बुरशेपण कोण जायना न्हू सोसूंक. हे आजी आनी काय खबर न्हू जायत तेंप जाला आतां सांगता जावपाक शकता. मलेरिया डेंग्यू बी जातलें. डिजिटल क्रांतीचो लाव फक्त शारांकूच न्ही, गांवांतल्या लोकांकूय जावंक जाय. ल्हान शारां आनी गांवांनी डिजिटल सेवेचो लाव मेळचो म्हूण वेरिनियम क्लाउड लिमिटेडान पणजे एज डेटा सेंटराचें उक्तावण केलें. 5Gच्या काळात हे सेंटर खंय लोकांक खूब उपेगी पडटलें. It's a belief that only the urban cities should not be a part of the digital revolution, but we need to ensure that the last mile person also should benefit of the digital revolution, and the digital divide needs to be avoided. Verinium Cloud believes in a phygital model. When I mean a phygital model, it's a physical as well as a digital model, and using relevant digital applications, it has to be a benefit to the entire personnel all around. फायदा हा असा होणार आहे की जी आता छोटी शहरं आहेत, मोस्टली जे मुंबईसारख्या, हैदराबादसारख्या, बँगलोरसारख्या ज्या सिटी आहेत त्यामध्ये ह्या सर्व्हिसेस असतात. पण ज्या पुढे आता आम्ही हे पणजीमध्ये छोट्याशा क्लास बी सिटी आहे, पणजी क्लास बी सिटी आहे, ह्या सिटीमध्ये आपण हे डेटा सेंटर चालू केलेलं आहे. म्हणजे त्यानुसार जो एज कम्प्युटिंगला जे फॅक्टर्स लागतात, जे लेटेन्सी लागतं, बँडविड्थ लागते, ते सर्व गोष्टी इथे त्याची वेळेची बचत पण होत आहे आणि आपण सर्व गोष्टी इथे चालू केलेल्या आहेत. विधानसभा संकुलाचे पेंटिंग आणि बारीक सारीक रेनोव्हेशनाचे काम चल्ला. काम PWD करता. पेंटिंग, बारीक सारीक दुरुस्तीची कामां, रेनोव्हेशन अशे बारीक सारीक काम चल्ला. संकुलात कितलीशीच दुरुस्ती कामां उरल्यात. ते खातीर खंय रोखडेच टेंडर काडटले. मात सद्या काम चल्ला थंय कामगारांक कसलेच सेफ्टी मेजर दिसनात. बेठी सर्कस. असेंब्ली हाऊस आसा जेचे फाटल्या 20 वर्सांत तशें मेजरशें काम जावन आशिल्लें. तेजें काम फर्स्ट टायम मेजर वर्क चालू जाल्लें आसा आनी तेचें फर्स्ट जे फेज आसतली जे फुडल्यान रिनोवेशन आसा तें फर्स्ट टायम जातलें आनी सेकंड जी फेज आसतली ती भितरचें सगळें पेंटींग आसा तें मागीर जातलें आनी हेजें काम PWD करतले. PWD ते मेंटेन करनासले. GSRDC करपाचें आसलें पूण अनफॉर्च्युनेटली GSRDCन प्रयत्न केलो की करपाक पूण तें जावं ना. म्हाका खूब वर्सांनी ताका पेंटींग, टॉयलेट रेनोवेशन, आमचें उदक वयर लीक जातालें तें काम, प्लस अशी 9-10 कामां आसा ती सगळीं टेंडर जावं ना. थोडे स्पेशलायज जॉब आसा तशें आमी टेंडर काडपाक लायले. सो आतां जें काम चालू आसा इट इज ओन्ली पेंटींग वर्क, पेंटींग ऑफ द बिल्डींग आनी खंय बारीक बारीक रिपेर करपाचें जें आसा तें काम टेंडर केलें. मेजर जें आसा ते जे नळे आसा ते नळे आतां मेवना, ते कास्ट्यूव करपाक आमकां नाका. तो सिंगल्साचो टेंडर आसा आनी एक डोम जो लीक जाता, उदक लीक जाता वयर डोमान भितर, तो एक काम आसा. कितें स्पेशलायज जॉब आसा तो तें काम आजुनूय कोणाक घेवना. सो आतां चालू आसा तें फक्त पेंटिंगाचें काम चालू आसा. पेंटिंगाचें काम चल्लां खरें, मात थंय सेफ्टी मेजर कसलेच दिसनात. बेठीच सर्कस. प्रुडंटा खातीर शिरीश कुंकळेकार. ही आशिल्ली मिड डे अपडेट. परत रोखडेच मेळया. प्रुडंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर, ॲप, फेसबुक, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट.
Be safe, keep watching Prudent.